नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. पर्जळीत फुडारा खातीर लवचीक मुळाव्या सुविधांनी गुंतवणूक करप म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. पंचायती राज दिसा निमतान प्रधानमंत्र्यांनी आयज देशाक परबीं भेटयल्या. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री 27 एप्रिलाक गोंयांत येतात अशी माहिती गोंय भाजपाध्यक्षांनी दिल्या. वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या मतदारांची नवी वळेरी जाहीर केल्या. आनी गोंयचे पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हांकां जैन महासंघाचो अहिंसा पुरस्कार भेटयलो. आतां पुराय खबरो. बऱ्या फुडारा खातीर लवचीक मुळाव्या सुविधांनी गुंतवणूक करप म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आपतकालीन प्रतिरोधक मुळाव्यो सुविधा ह्या विशया वयल्या 6व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेंत ते आयज उलयताले. आयज नवी दिल्लींत हे परिशदेचें उक्तावण जालें. ही परिशद फाल्यां मेरेन चलतली. आपतकालीन संकश्टाचें मोजमाप अर्थीक नदरेंतल्यान केलें तरी ताचें खरें लुकसाण व्यक्ती, घराबे आनी समाजाक जाणवता. नवे मुळावे सुविधा प्रकल्प आनी संकश्टां उपरांतचे पुनर्बांदणी यत्नां मदीं लवचीकताय आस्पावीत करपाची गरज आसा हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. ज्या जाग्यांचेर संकश्टाचो प्रभाव शीम उपता त्या जाग्यांचेर राष्ट्रां मदीं सामुहीक लवचीकताय गरजेची आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज पंचायती राज दिसा निमतान देशाक परबीं भेटयल्या. गांवगिऱ्या भारतांत बदल घडोवन हाडपा खातीर आनी लोकांच्या जिणेचो बरो दर्जो सुनिश्चित करपा खातीर मुळाव्या पांवड्यार वावुरपी सगळ्यांची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केल्या. पंचायती राज संस्था घटमूट करपाक आनी लोकांच्या सपनाक सत्यांत हाडपाक सरकार वावुरतलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वामी गौतमानंदजी महाराज हांची रामकृष्ण मठ आनी रामकृष्ण मिशनाच्या अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्ल्या खातीर तांकां परबीं भेटयल्या. समाजाक अदीक शाणपण आनी करुणे खातीर स्वामी मार्गदर्शन करतले अशी आपल्याक खात्री आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या परबीं दिवपी संदेशांत म्हळां. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रचारा खातीर गोंयांत येतले. 27 एप्रिलाक सांजे 7 वरांचेर दक्षिण गोंयांत सांकवाळे तांची जाहीर सभा आयोजीत केल्या अशी माहिती भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट ताणावडे हांणी दिल्या. उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपो हांचे स्टार प्रचारक म्हूण ते ह्या सभेंत लोकांक मार्गदर्शन करतले. हे सभेक 50,000 परस अदीक गोंयकार हाजीर रावतले अशी माहिती ताणावडे हांणी दिल्या. पणजे भाजप मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. तशेंच रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियान भाजपाक तेंको दिवपाचें जाहीर केलां. गोंयांतूय पार्टीच्या फाट्यान तेंको दिला अशें तांणी सांगलें. वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या मतदारांची नवी वळेरी जाहीर केल्या. ते प्रमाण राज्यांत वट्ट 11,79,644 मतदार आसात. उत्तर गोंयांत 5,80,710 मतदार जाल्यार दक्षिण गोंयांत 5,98,934 मतदार आसात. नवीन मतदार नोंदणी सुरू केल्ले पासून राज्यांत नव्या 19,949 मतदारांची नोंद जाल्या. आयोगान दोनूय मतदारसंघांतल्यान मरण आयिल्ल्या, 2 सुवातेर नोंदणी आशिल्ल्या, मतदाना खातीर अपात्र थारिल्ल्या, गायब आशिल्ल्या तशेंच स्थलांतर केल्ल्या वट्ट 7,544 मतदारांची नांवां वळेरेंतल्यान वगळ्ळ्यांत. आयोगान 5 जानेवारी 2024 सावन नवमतदारांच्या नोंदणेक सुरवात केल्ली. ही नोंदणी उमेदवारी अर्ज दाखल करपाचे तारखे मेरेन म्हळ्यारच 19 एप्रील मेरेन सुरू आशिल्ली. ह्या काळांत नवीन 19,949 मतदारांची नोंदणी जाल्या. 18 ते 19 वर्सांचे 28,042 वट्ट मतदार आसात. हातूंत उत्तर गोंयांतल्यान 13,244 आनी दक्षिण गोंयांतल्या 14,798 मतदारांचो आस्पाव आसा. उत्तर गोंयांत 4,977 आनी दक्षिण गोंयांत 4,446 अशे वट्ट 9,423 दिव्यांग मतदार आसात. पिरायेचीं 85 वर्सां पुराय केल्ले उत्तर गोंयांत 6,286 आनी दक्षिण गोंयांत 5,216 अशे वट्ट 11,502 मतदार आसात. जाल्यार विदेशांत आशिल्ल्या 84 मतदारांची दोनूय जिल्ल्यांत नोंद जाल्या. मजगतीं 7 मे दिसा गोंयांतल्यान दोनूय लोकसभा मतदारसंघां खातीर मतदान जातलें. सगळे राजकीय पक्षाचे उमेदवार घराघरांनी भेटी दिवन मतदारांक आपले वटेन कौल दिवपाक मार्गदर्शन करीत आसात. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रचारा खातीर गोंयांत येतात. 27 एप्रिलाक सांजे 7 वरांचेर दक्षिण गोंयांत सांकवाळ वाठारांत तांची सभा जातली अशी माहिती प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट ताणावडे हांणी दिल्या.
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज हवामान बदलाच्या म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर उजवाड घाला आनी ताचो परिणाम आडावचे खातीर रानां संरक्षणाचे म्हत्वाचे भुमिकेचेर भर दिला. डेहराडूनांतल्या फॉरेस्ट रिसर्च संस्थेत आयज भारतीय रानां सेवेच्या दिक्षांत सुवाळ्यांत राष्ट्रपती उलयताल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आकाशवाणी सगळ्यां खातीर जायराती सगळ्यां खातीर म्हणजेच आकाशवाणी वयल्यान जायराती सगळ्यां खातीर. मागीर वाट कोणाची पळयता दिवया न्हय जायरात. आकाशवाणीचेर येयात, आमी रावल्यात तुमच्या येवकाराक. आकाशवाणी पणजी, आल्तिनो पणजी गोंय. फोन नंबर 222445 22244455. पिंपरी चिंचवड हांगाच्या जैन महासंघान पर्यावरणाच्या मळार उल्लेखनीय वावर केल्ले खातीर पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हांकां अहिंसा पुरस्कार भेटयला. फाटल्या आयतारा चिंचवडच्या रामकृष्ण मोरे सभाघरांत आयोजीत केल्ले एके कार्यावळींत तांकां हो पुरस्कार महासंघाचे संस्थापक डॉ. अशोक कुमार पागरिया आनी उमेश पाटील हांचे हजेरींत भेटयलो. जैन महासंघा वतीन दर वर्सा आपापल्या मळार उल्लेखनीय वावर केल्ल्यांक भगवान महावीर जल्म कल्याण महोत्सवाच्या दिसा हे पुरस्कार दितात. राजेंद्र केरकार निरपेक्ष भावनेन पर्यावरण संवर्धना खातीर वावुरतात. तांचे ह्या वावराची दखल घेवन जैन महासंघान तांकां हो पुरस्कार भेटयला. हाचे पयलीं राजेंद्र केरकार हांकां सेंच्युरी आशिया संस्थेचो ग्रीन टिचर पुरस्कार, विन्सेंट झेवियर वेरेडियान फावंडेशनाचो पुरस्कार, गोंय रानां खात्याचो रानाजीव संरक्षण पुरस्कार, चेन्नईचो PCR पर्यावरण शिक्षण पुरस्कार, मुक्तांगण पुणे हांचो अनिता अवचट संघर्श पुरस्कार, आदर्श गोंयकार पुरस्कार फावो जाल्यात. उजो सुरक्षा सप्तका निमतान पेडणेच्या उजो पालोवपी दळाच्या आपतकालीन वेवस्थापनाच्या आराखड्या संबंधी पेडणेच्या कदम बस स्टँडार उजो सुरक्षा प्रात्यक्षिका करून दाखयली. हातूंत येरादारी विभाग, पेडणे नगरपालिका आनी कदम कार्यालयांतले कर्मचारी वांटेकार जाल्ले. उजो लागल्यार तयार जावपी परिस्थितींत कशे तरेन बचाव करचो हाची म्हायती हे वेळार दिली. पेडणेच्या येरादारी कार्यालयाचे उपसंचालक कमलाकर कारापुरकार, पालिका अभियंता दिपाली परब हांचे वरवीं ही प्रात्यक्षिकां करून दाखयली. पेडणेच्या उजो पालोवपी स्टेशनाचे अधिकारी नामदेव परवार हांच्या फुडारपणा खाला विठ्ठल परब, विष्णुदत्त परब, बाया वरक, शुभम कामत, राहुल पालेकार, राजन खरात हांणी प्रात्यक्षिक कार्यावळींत वांटो घेतलो. नामदेव परवार हांणी उजो लागल्यार तो कसो पालोवप, खंयची रसायनां वापरप आनी हेर उपाय येवजणे विशीं हे वेळार मार्गदर्शन केलें. शाळांतल्या भुरग्यांनी पर्यावरण जतनायेचें म्हत्व समजून घेवपा खातीर शिक्षण खात्यान अंदू गिमाच्या दिसांनी फळांची रोपटी रोवपाक प्रोत्साहन दिवपी उपक्रम राबयला. हे उपक्रमा वरवीं सरभोंवतणी 5वेतार सैमाची वाड जावपाक मदत जातली अशें शिक्षण खात्यान परिपत्रक काडून कळीत केलां. जसो गिमाचो म्हयनो लागीं पावता त्या वेळार फळांचें सेवन करप खूबच गरजेचें आसता. फळां खावन फळांची बियां उरतात तीं भायर उडोवचे बदला मातयेंत रोवन तांचे पासून झाड तयार करचें अशें शिक्षण खात्यान आवाहन केलां. बियांतल्यान झाड कशें वाडोवप हे खातीर शिक्षण खात्यान मार्गदर्शन केलां. आंबो वा पणस हे सारकिल्ले फळ घेयात आनी फळांतल्यान जतनाय घेवन बी भायर काडात. तशेंच हें बी जतनाय घेवन उदकांत धुवन घेयात आनी नितळ कपडो वा टिश्यू पेपर घेवन तें पुसून काडात. पेपराचे एनवलप वा डब्यांत हें बी घालून सुके सुवातेर दवरात. कांय दिसां उपरांत वातावरण जेन्ना बरें आसतलें तेन्ना हें बी कुंडींत वा मातयेंत रोयात. ताका फावोशें वत, उदक आनी सारें मेळटा हाची जतनाय घेयात. जेन्ना रोपाची योग्य वाड जातली तेन्ना तें रोपटें व्हडल्या कुंडेंत जाल्यार तुमचे सरभोंवतणी एक बरीशी सुवात सोदून थंय रोयात आनी समाजा भितर 5वेतार सैमा खातीर उर्बा दियात. हे प्रक्रियेचे प्रात्यक्षीक दाखोवपा खातीर युट्यूबाचेर व्हिडिओ अपलोड केल्लो आसा. सगळे सरकारी अनुदानीत, बिगर अनुदानीत तशेंच खाजगी शाळांची शिक्षकांनी फुडाकार घेवन भुरग्यांक उर्बा दिवची अशी विनवणी खात्यान परिपत्रकांत केल्या. मॉन्सूनाक अजून 1.5 म्हयनो उरिल्लो आसतना राज्यांतल्या 3 धरणांतलें उदक 50% परस उणें जालां. मार्च म्हयन्याच्या अखेरेक अंजुणें धरणांत 46.1%, पंचवाडी धरणांत 41.6% जाल्यार आमटाणे धरणांत 39.8% उदकाचो सांठो उरला. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दक्षिण गोंयाक उदका पुरवण करपी साळावली धरणांत 52.2% उदकाचो सांठो उरला. गावणे धरणांत 57.5% जाल्यार शापोरा धरणांत 60.6% उदकाचो सांठो उरला. महाराष्ट्रांतल्या तिळारी धरणांत मात फावोसो उदकाचो सांठो आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
पर्जळीत फुडारा खातीर लवचीक मुळाव्या संविधानी गुंतवणूक करप म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. पंचायती राज दिसा निमतान प्रधानमंत्र्यांनी आयज देशाक परबी भेटयल्या. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री 27 एप्रिलाक गोंयांत येतात अशी माहिती गोंय भाजपाध्यक्षांनी दिल्या. वेंचणूक आयोगान राज्यांतल्या मतदारांची नवी वळेरी जाहीर केल्या आनी गोंयचे पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकार हांकां जैन महासंघाचो अहिंसा पुरस्कार भेटयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.